आमच्या स्कुलान आयज बाजार डे असलो. असो बाजार डे आसलो की ते सगळे रानांतली फळां, रानांतली सगळी फळां माटोळीक जितले बांदता पळय तितले सामान आमचे असले. जशे पेरेंट्सांनी तशे भुरग्यांनी बी आमच्या स्कुलाक बरे सामके उमेदीन बाजार डे केलो. हो पळोवन आमकां बरें दिसता. धन्यवाद. सध्या हांगा हे आमचे नवदुर्गा हायस्कूल आणि हे सर यांच्यानी हे आमचे चवथीच्या निमित्तान बाजार डे केला. तसोच हांगासर ते येयल्यार ते तरी शेती बिती उत्तम केली आणि पयलीं जाणटे म्हणटा ते आमचे केसी उत्तम शेती, मध्यम व्यवसाय आणि कनिष्ठ नोकरी. पण आता कितें जाला, आता परते जाला. आता कितें जाला, उत्तम नोकरी जाली. तेन्ना हे बाजार डे हे केला की आमकां गणेश चतुर्थीच्या निमतान सगळे बाजाराचे सगळे हांगा फळावळ मेळ्ळी आणि अशी ती चालू उरची आणि इस्कॉल आमचे बरें चलचें अशें मागीर 2 शब्द सांगून हे करता. नमस्कार. हांव हांगातलो एक नागरीक श्याम गांवस. म्हाजो चलो हांगासर 5th स्टँडर्डान शिकता आनी नवदुर्गा हायस्कूल हें आमचें खूब पयलींचें पाळये गांवचें हायस्कूल. आनी हांगासर दर वर्सा प्रमाणे वेगवेगळे कार्यक्रम उपक्रम आमचे स्कुलाचे पेरंट टिचर एसोसिएशन्स आनी हेड मास्टर आनी तेजो स्टाफ घडोवन हाडटा आमकां सगळ्यांक वांगडा घेवन. तेन्ना आयज हो बाजार डे म्हणजे स्पेशल गणेश चतुर्थीक लागून हो बाजार डे दवरलेलो आसा. आनी असो उत्कृश्ट अशें बऱ्यापैकी बरें हांगासर प्रोत्साहन मेळटा पब्लिका कडल्यान, गांवच्या लोकां कडल्यान. आनी प्रत्येक गोश्ट जी आसा, प्रत्येक वस्तू जी आसा ती हांगा आमकां उपलब्ध करून आमचे पेरंट टिचर्स एसोसिएशन्स नवदुर्गा हायस्कुलाचे सगळे हेड मास्टर, प्रिंसिपल, तेजो स्टाफ आमकां सगळें हांगा उपलब्ध करून दिता. तर भायर वचपाची आमकां गरज ना. कारण असो एक उपक्रम आमच्या स्कुलान घडोवन हाडला आनी बऱ्यापैकी बरें आमचे प्रत्येक वर्सा दर वर्सा आमचे कंटिन्यू 7-8 इयर्स जाले की आमच्या नवदुर्गाचो हायस्कुलाचो जो रिजल्ट SSCचो आहा तो 100% आसा. व्हेरी गूड टिचींग आनी बरें मार्गदर्शन. तेच आमकां लोकांक कळपाक लागून हांव एक मुद्दो तुमकां सांगता की हायस्कुलान जो भुरगो शिकता तो असो उत्तीर्ण असो जावन फुडलें पाऊल घडोवपाक हे आमच्या स्कुलाचें काम, हे स्कुलाचें मॅनेजमेंट बऱ्यापैकी बरें करता. आनी एक बरें अशें मार्गदर्शन आमकां लोकांक मेळटा. तें हांव आमच्या सगळ्या पाळये गांवच्या वाठारांच्या लोकांक, पाळी पंचायत क्षेत्राच्या लोकां लागीं मागता की दर वर्सा हो बाजार डे गणेश चतुर्थी पयलीं भरता. तर तुमी सगळ्यांनी येवन हांगा एकवटान हो बाजार डे बरो उत्कृश्ट असो बाजार डे करपाक लागून तुमचें सहकार्य मोलादीक आसतलें आनी तुमी दिवचें अशें तुमच्या लागीं मागता. आमकां हांगासर एक आमच्या स्टाफान 2 उतरां उलोवंक दिल्या बद्दल धन्यवाद. देव बरें करूं. हॅपी गणेश चतुर्थी. नमस्कार. नवदुर्गा हायस्कुलान जो बाजार डे जो आज मनयलो तेजे मुख्य उद्देश जे आसा ते म्हाका दिसता जाल्यार छत्रपती शिवाजी महाराजान एकदा सुरत लुटली आनी सुरत लुटून थंयच्या व्यापाऱ्यांक सांगले की तुमकां जर वेवसाय जर करपाक जाय जाल्यार तुमी आपल्या शहरान येवन तुमी हांगा वेवसाय करपाचो. हेजें कारण कितें, जर त्या शहरान छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या शहरान जर वेवसाय येयलो जाल्यार थंयचो वेवसाय येवन अर्थवेवस्था मजबूत जातली. म्हणून हो मुख्य उद्देश आसा. आनी आमच्या भारतांतली जर अर्थवेवस्था जर बरी करपाक जाय जाल्यार बाजारपेठ जे आसा ते बरें मजबूत करपाक जाय, तरच अर्थवेवस्था वाडटली. आनी आमच्या स्कुलान बाजार डे जो मनयता हेजें कारण कितें तर अर्थवेवस्था बरी येवची, हेजें सामाजीक जे ज्ञान आसा भुरग्यांक मेळचें म्हणून हो बाजार डे आमी मनयतात. आनी दुसरें जें कारण जें आसा म्हणजे भुरग्यांक वेवसायीक ज्ञान येवचें हें दुसरें कारण आसा. आयज आमच्या स्कुलान बाजार डे ऑर्गनायज केल्लो आसा. हो बाजार डे ऑर्गनायज केला तो म्हणजे निसर्गा बद्दल काळजी भुरग्यांक निर्माण जावची हो तेजो मूळ उद्देश. सो आमच्या ह्या बाजार डे आयज खुबसो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. खुबशे पेरंट्स, खुबशीं भुरगीं तशेंच गांवचे लोक, पाळे गांवचे लोक हांगा हाजीर आसा. सो हो बाजार डे आमचो एक बऱ्यापैकी जाल्लो आसा. माझे नाव सान्वी गावस आणि हांव श्री नवदुर्गा हायस्कुलाच्यान उलयतां. आयज आमच्या स्कुलान बाजार डे आनी श्रावण मास एक्झिबिशन आसा. श्रावण म्हणटा तो सगळे रानटी भाजी आनी तरेतरेचे फळ सगळे आमच्या स्कुलान बाजार डे गेल्लेले आसा. भुरग्यांक व्यापार कसो करपाचो हेजी एक आयडिया आमच्या स्कुलाच्या ह्या बाजार डेसून भुरग्यांक मेळटा. सगळे तरेचे फ्रुट्स, व्हेजिटेबल्स, सगळे तरेचे माटोळीचे सामान आमच्या ह्या बाजार डेक मेळटा. थँक्यू.
माझें नांव तीर्था गांवस आनी हांव श्री नवदुर्गा हायस्कुलासून आनी आयज आमच्या स्कुलान बाजार डे साजरी करूंक येयलो. ह्या बाजार डेचो मेन उद्देश हो की भुरग्यांक व्यावसायीक ज्ञान मेळचो आनी पालक खूब येयल्ले हांगासर. चीफ गेस्ट येयलो. चीफ गेस्टान खूब सामकें इन्स्पिरेशनल भाशण दिलें. हेडमास्टरांना सुद्दां आमच्या दिलें आनी पालकान हांगासर येवन ह्या सेलिब्रेशनाक एक सक्सेस दिलो. म्हणजे खूब जाण येयले, खूब भुरग्यांनी विकले, खूब भुरग्यांचे खोपले बी. थँक्यू.